डायरेक्टर मेवपा गेले असिस्टंट डायरेक्टर की आमच्यो गाडयांक लागून ह्या दिसांनी प्रायवेट गाडयो खूब चालू जाल्यो पोरत्यो आनी पयलेंच आमी हे कोविडाच्या हितून लास्ट इयर हे इयर खूब प्रॉब्लम जाल्ले आहा आमकां ताका लागून आमी एक रिक्वेस्ट केल्ले डायरेक्टराक की आमकां मातशें हेचे नदर मारची म्हणून प्रायवेट बायक्स प्लस कार्स ह्यो खूब जाल्ल्यो आहा आनी आमी इतले टॅक्स फारीक करता रेंट बायक जावं रेंट कार जावं टॅक्स इन्शुरंस हे तर आमकां डबल आहा पयलीं आमी प्रायवेट आमी भाडें घेताले आदी आहल्यो तेन्ना आमकां सरकारान सांगलें की रेंट कार केल्यो आतां तेन्ना आमकां स्कॉड स्पेशल दवरलेलो प्रायवेट गाडयो हाडपाक आतां कोण स्कॉड वस्कॉड कोण ना आतां जाय तश्यो प्रायवेट गाडयो आनी बायकी चलता हें आमकां खूब प्रॉब्लम जाता आनी हितून ह्या कोविडान आमकां खूब मार पडलेलो आहा आतां आमी मातशें बिजनस चालू जाला आमच्यो गाडयो थंयच आहा आमची इतले टॅक्स भरून आमच्यो गाडयो बेकार आहा मात प्रायवेट सुबेज चलता हेचेर आमी डायरेक्टर आमी एक रिक्वेस्ट करूंक गेले हेचेर मातशें लक्ष दिवचें आनी हो आदी पयलो स्कॉट आसलो पळय स्पेशल स्कॉट दवरलेलो प्रायवेट गाडयेंक तो परत चालू करचो आनी हें कितें आसा तेजेर ध्यान दिवपा आनी तुमची जीन जर घडना जाल्यार आमी तुमकां जाय जाल्यार हेल्प करता गाडयो धरून दिवपाक हें आमी एक सांगपाक गेल्लें आमकां खूब त्रास जाल्ले आहा ह्या कोविडान आतां गाडयो आमी चालू केल्या प्लस आमकां आतां इन्शुरंस आमच्यो गाडयो बॅटरी जावं गाडयो टायर बी सगळें आमचें खूब आमकां एक्सपेन्स पडलेलो आहा आनी तरी पूण आमच्यो गाडयो हांगा बेकार आहा हेचेर मातशें डायरेक्टर आमी एक रिक्वेस्ट करूंक गेले मातशें हेचेर नजर करचें म्हणून आनी हेचेर मातशें कितें आहा तें स्पॉट धाडचो आनी मातश्यो कितें आहा तें धरून दिवच्यो गाडयो आमकां आनी आमकां जायना जाल्यार आमी हॅल्प करता सरकाराक गाडयो धरून दिवपाक सगळे प्रायवेटूच दिता चड दिसपा भायर प्रायवेट गाडयो चालू जाल्या पोरत्यो खूब म्हणजे खूब प्रायवेट गाडयो गोंयकारांच्यो गोंयकारांच्यो आहा भायल्यांच्यो सगळ्यांच्यो आहा ड्रायव्हर आसा पळय एक स म्हयने काम करता ओनरा कडेन स म्हयने जाले उपरांत सगळे कॉन्टॅक्ट तेंचे कडेन गेले प्रायवेट गाडी आपूण हाडटा आनी भाडें दिता जो आतां कोणाचो रेंटकार आसा पळय तो उरता आतां गाडी स्टार्ट करतले जाल्यार इन्शुरंस भरून आमकां धाकटे मिनिमम धाकटे गाडये 30,000 रुपया विदाउट थेफ्ट आनी फाल्यां जर गाडी चोरी सुद्दां गेले जाल्यार तेका आमकां तें कांय मेळना वीथ थेफ्ट भरशी जाल्यार 40,000 जाता 39,000 जाता सो हितून आमी धंदो करपाक आमकां कांयच चान्स ना आमी सरकारा कडेन आनी डायरेक्टरा कडेन एकूच रिक्वेस्ट करून गेल्या की ते ज्यो पळय प्रायवेट गाडयो चलता त्यो बंद करच्यो म्हणून आनी जशें पळय पयलीं आमचो देसाय सर आसलो त्यो गाडयो धरल्या उपरांत समजा सस्पेंड करतालो सो तेंकां तशेंच 3 म्हयन्यांक सस्पेंड करचें म्हणून आनी हितून आतां कोण जर MLAs वा भितर पडटा तेंचे म्हाका रिक्वेस्ट आसा हितून प्रायवेट गाडयो कोण दिता पळय तेच्यान भितर पडपाचें न्हू जाल्यार तेंकां लिगली दिया प्रायवेट बंद करचें म्हणून आमी डायरेक्टर डायरेक्टर ना सध्या असिस्टंट डायरेक्टर ना ते मिटींग गेल्या न्हू सो आमी हे सगळं आतां कॉपी व्हरून एन्फोर्समेंटाक व्हरून दितले सो ऑलरेडी आमी कंप्लेन केल्ली पूण अजून कांय एक्शन घेवंक ना त्या आमी परतून रिमांयड करून गेल्या डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान केल्या आनी ट्रॅफीक सेल SP आनी सगळे आमी एप्लिकेशन दिलां आजून पासून तेंचे हांगाच सगळे लेटर मूव केल्या पूण बाकीचे पळय असिस्टंट डायरेक्टर आहा पळय तेंच्यांनी एक्शन घेवना आनी स्कॉडांनी कांय एक्शन घेवना सो त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करून गेल्या की स्कॉडाक परतून आहा थंय धरूंक लावचे आनी गाडयो आमकां जाय सस्पेंड केल्ल्यो आदी पळय स्कॉडान कशें केल्लें गाडयेचे कशें करताले पळय सस्पेंड जशें आमचे 3-3 म्हयने पयलीं आमी प्रायवेट दिताना करताले पळय ते आतां तेंच्यांनी तशेंच करूंक जाय तेंच्या आदी आमकां टॅक्सीकारान युनियनान आमकां खूब प्रॉब्लम केल्या आतां कित्याक आतां चालू आतां कित्याक भायर सरना काय म्हणटा आमी ते आतां तेंचे मेंबर दिता तेंचे मेंबर गाडी प्रायवेट भाडें घेता तेंचे हॉटेलांनी गाडयो ते पळय मेंबर हेचे आहा टॅक्सीकारांचे थोडे आहात पळय तेंचेच हॉटेलांनी प्रायवेट गाडयो खूब आसता तेका कांयच पडलेलें ना आतां कांय इशू जायना आमचो पळय तेन्ना टायम आसलो तेन्ना आमी दिताले तेन्ना खूब इशू करताले आतां कित्याक जायना जाल्यार आमी लास्ट आतां हें म्हणटा सरकाराचेर जायना हेचे कडेन जायना आमी गाडयो हेल्प करता तेंकां धरपाक तेका आमी दाखोवंक शकता कितल्यो गाडयो चलता त्यो स्कॉड आतां बंद केलो कोण कितें जालें कितें आमचे रेंटेकर जाले उपरांत स्कॉड बंद केलो कमी जाल्ल्यो आतां कितें जालें आतां परतून आसा तर प्रायवेट जर 2,000 रेंटकार आसतले 5,000 आतां वाडत आहा गाडयो आतां हय जर गाडयो जर स्कॉट परतून धरिना न्हू हे वाडत रावतले आमी ते स्कॉडाकूच रिक्वेस्ट करता असिस्टंट डायरेक्टराक जो कोण तेंचो आहा तो की गाडयो धरच्यो आनी हेंच्यो आसा थंय पयलींचो डायरेक्टर देसाय सर कॅन्सल करताले परमिट तशें कॅन्सल करचें म्हणून टायम पिरियड बी दिला दितले ना आमी रिक्वेस्ट करूंक शकता टायम पिरियड आमी सरकाराक आमी कितें टायम गव्हर्मेंट सरकार टायम पिरियड कितें दितले आमी एक रिक्वेस्ट करता
आमच्याकडे जाता पळय ते करता आमकां बेश्टें तेंकां कितें वायट म्हणून आमकां बरें दिसना तेंचे कितें आतां तेंकां करून आमी एक रिक्वेस्ट करता इवन सीएम सर पंदरा दिसांनी म्हणलें कारवाय करपाक आतां सेकेंड दितले पळय तेतून घालतले टायम की पंदरा दिसा भितर तुमी कितें दिसता आमी फर्स्ट आयज दिला आनी 15 दीस रावतले आनी सेकेंड दिल्या फर्स्ट ऑलरेडी दिल्या सेकेंड दिल्या मागीर आतां डायरेक्टर मेळून आमी रिक्वेस्ट करतले पळयता डायरेक्टर कितें म्हणटा फुडलें मागीर कितें आतां प्रोसिजर करतले आमी